हाय फ्रेंड्स, कशी आसा तुम्ही सगळी? गुड मॉर्निंग. आयज आमी करया सुंगटाचे तोणाक. पळयात कितें लागता ते. सुंगटां घेतला हांवें उतरून. हांवें हेज्यो मिश्यो आसा पळय त्यो काडूंक ना. सो म्हाज्या घोवाक आवडटा तेजे खातीर हांव काडूंक ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी काडात. सो हितून हांव आतां घालता मीठ आनी इल्लोसो हळदी पावडर घालता आनी बरो लायता तेका आनी दवरता सायडीन. सो तेका सायडीन दवरता. सो हांवें तेज्या खातीर सय घेतला. मसालो काडटा. सय घेतला. सय भाजून घेवपाची. लसूण घेतला, आलें घेतला आनी कांदो घेतला. सो आमी पयलीं भाजून घेवया सय. सय भाजून घेवया आनी फोडणेक हांवें कांदो घेतला, टमाट घेतला, 2 हरवे मिरसांग्यो घेतला, लास्ट ओली कोथमीर घालपाची आनी एक हांवें बटाट घेतला शिनून. तोय घालपाचो मागीर तितून. पयलीं आमी सय भाजून घेवया. सय भाजलेली आसा. आतां आमी हितून घालया हळदी पावडर आनी गरम मसालो. बंद करया गॅस. एक स्पून हळदी पावडर घातला हांवें आनी 2 स्पून हांवें गरम मसालो घेतलेलो. कित्याक हांगाचो मसालो टीक ना तेज्या खातीर. आतां मातशी सय थंड जावनी मागीर आमी मिक्सरान लावन घेवया. बरी थंड जावनी. सो मिक्सरान मसालो वाटून घेतलेलो आसा. आतां आमी एका सायडीन तोप दवरया गरम करपाक आनी तितून फोडणेची तयारी करूया. तेल घालात. मिरसांग्यो ते शिनून घेतलेले घालपाचे. आतां कांदो, तो कांदो टमाट पळयात तांबडो जाल्लो आसा. आतां हितून ती सुंगटां घालात आनी तो बटाट घालपाचो. एका मातशी 10 मिनटाची शिजोवनी. धापून दवरात. शिजोवनी 10 मिनटांची. बटाट शिजपाक जाय न्हू म्हणून अशी शिजोवनी. पळया बटाट बी शिजलेले आसा तितून. आतां आमी हितून घालया ही तोराची पाड्डी. सो म्हाज्या कडेन सोलां ना म्हणून हांवें तोराची पाड्डी घातला. आंबटसाण जाय म्हणून मातशी. तुमी सोलां घालूं शकतात. मागीर आमी तो मसालो वाटलेलो घालपाचो हितून. उदीक घालात. एक हांवें उदक इल्लें घालूंक नासलेले. तुमकां दाट पातळ जाय तितकें करात तुमी. सो आतां बरो तो मसालो शिजोवनी आनी सुंगटांय शिजोवनी, बटाटे शिजतले तितून. बरो खतखतो येवनी आनी इल्लेशें मीठ घालात चवे प्रमाणे. कित्याक जो सुंगटांका मीठ लायलेले इल्लेशें घालपाचें चवे पुरती तुमकां जाय तशें. आतां बरो खतखतो येवनी तेका. मसालो बी बरो शिजोवनी. धापून दवरात. पळयात मसाल्याक बरो खतखतो येयल्लो आसा. सुंगटाचे आमचे तोणाक तयार जाल्ले आसा. पळयात. आतां तितून लास्ट ओली कोथमीर घालात. प्रॉन्स मसाला आमची रेडी जाल्ले आसा. चडशे लोक अशें करिना. चडशे लोक कशें करता प्रॉन्स करी करतात. अशें बी तुमी एक दीस ट्राय करून पळयात. तुमकां खरेंच आवडटले. आनी म्हाज्या व्हिडिओक लायक करात, सबस्क्रायब करात प्लीज, कमेंट करात. बाय बाय. मेळटा नेक्स्ट ब्लॉगान. थँक्यू.